Shri Michael Lobo, proposed by Shri Nilesh Cabral, seconded by Shri Siddharth Kunkolikar. Shri Isidore Fernandez, proposed by Alexio Reginaldo Lorenzo, seconded by Shri Clefeso Dias. Those in favor of the motion may kindly stand up in their seats. Those in against the motion may kindly stand up in their seats. (21 versus 15 in the favor of the motion. I hereby declare that Shri Michael Lobo has been elected to the post of Deputy Speaker of the House and offer him hearty congratulations. ती उपसभापतीच्या पोस्टाचो मान राखून ती जिगर तशीच दवरची अशी हांव देवा कडेन प्रार्थना करता आनी ताकाय विनंती करता. गेल्या सेशनाक हांवें तांकां पळयला, पयल्याच फावटी आमदार जावन सुद्दां सरकारा भितर आसून सुद्दां काही गजालीचे जेन्ना कितें जर चुको जातात जाल्यार स्टेट ते उलयल्ले आसात, आमी पळयलात, तेन्ना ह्या पदाक सुद्दां ते बरे न्याय दितले. ताज्या धडाडीन आज जे होतकरू युवक जे आसा तांकां एक मॅसेज आसा, कारण सभापती पयलीं पदी तुमी बसले, तुमी युवा आसा, त्या नंतर मायकल बसले, कारण खुबश्या मनशांक एकदां आमदार जाले नंतर अशें दिसता की मंत्री जावपाक जाय आनी मंत्री जाले नंतर रुल्स रेगुलेशन्स जर येना जाल्यार ताजी परिस्थिती कितें आसा हें हांवें म्हज्या जवळून फाटल्या काही वर्सांत म्हणजे 20 वर्सांत पळयलां आनी तें जावचें न्हय अशें म्हाका दिसता. फावटी ताका उडोवपाक खूब ट्राय केली, पडना तो. श्री मनोहर पर्रीकर आमच्या पोर्रीचो गांवचो, तेका धाकटेपणासून from the year 2002 I am watching him very closely and I to always say that if one man who will give justice for Goa and Goans, it is Manohar Parrikar. Defence minister म्हणून सोडून गोंया आयलो, येदें व्हडलें पद. म्हाका दिसता आख्खी इंडियेचो लोक त्या टायमार पळोवपाक लागलो. There were unfinished issues and I look forward at this government. बाब विजय सरदेसाय आहा, रोहन खंवटे आहा, जे ऑपोजिशनान आहले, ज्या लोकांनी इश्यूज घेतलेले गोंयकारांचे खूब इश्यू आहले तेणी घेतलेले, आयज ते आमच्या वांगडा आहा. हो गव्हर्मेंट जो आयज जाला हो लोकां खातीर जाला.